लाडक्या बापा, हरे कुटुंबाच्या भुळवून राखण्या, आम्हा सर्वांच्या मोगाळ सांता। बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। ए महिमेवन सांजुजे, जेजूच्या विश्वासी पाटलावदारा, आमच्या आत्मीक आणि सामाजिक बऱ्यापणाक गरज आसचे देणे आनी जेजूच्या काकुळती बरीत काळजा थांवसर आदार मागून घेवचे खातीर तुजी बळादीक विणवणी आशेवन तुजे लागीं येता। आमकां हेर सर देणयां संगी बऱ्या मोरणाची कृपा मागून दी। तशेंच आमी आतां मागचे उपकार आमकां मेळोशे कर। आतां जाय जाल्लो उपकारांचो उगडास करचो। मनीस जाल्ल्या देवाच्या शब्दाच्या राखण्या, तुवें आमचे खातीर केल्ली विणवणी देवाचे सद्रे मुखार खंडीत पावतली म्हूण आमी विश्वास दवरता। देव आपले वर्ते महिमे खातीर आनी आमच्या वर्त्या बऱ्यापणा खातीर उपकारता ते सगळे आमकां दितलो। महिमेवन सांजुजे, तुका जेजूचेर आसच्या मोगा वरवीं आनी ताच्या नांवाचे महिमे खातीर आमची मागणी आयक आनी आमची विनंती जारी करूंक बापा लागीं माग। आमेन।